विकास आणि कल्याणाच्यो गजाली करपी सरकाराच्या राज्यात काणकोण सारकिल्ल्या वाठारात उजो पालोवपी दळाच्या जवानांचेर पेड्डेर उदक पिवन दुयेंत पडपाची परिस्थिती आयल्या। काणकोण बाजारांतले फायर स्टेशन चापोली डॅमार व्हेलां, जंय गटारां व्हांवतात, गाडी वचपाक धड वाट ना, पियेवपाच्या उदकाक हिवळाणी मारतात। लोकांक वाटोवपाक वचचे आदी हॉस्पिटलांत वचपाची पाळी जवानांचेरच येवं येता। पळयात देविदास गांवकाराचो स्पेशल रिपोर्ट। सध्या गोंयाक आशिल्ले सरकार हे डबल इंजिन सरकार म्हणून दर एकलो बडाई मारता। काणकोणचो तर खंय डबल न्हू टिबल पद्दतीन खंय विकास चलता आनी तो इतलो स्पिडीन विकास चलता खंय 2030 मेरेन काणकोण हे टॉप लेवलाचेर पावतले म्हणटा। पूण सध्या काणकोणाक ज्यो प्रायमरी लेवलाचेर आदी साकून ज्यो फॅसिलिटी आशिल्ल्यो त्यो सुद्दां आतां सत्यानासा लागपाक लागल्या। खास करून जर पळयलें जाल्यार आमची फायर ब्रिगेड जी काणकोणच्या बाजारांत आशिल्ली आनी हायवे लागीं आशिल्ली, जेन्ना खंयच्याय गांवांनी कितेंय इन्सिडेंट जाता त्या वेळार ती इजिली पावताली। पूण आतां तीच फायर ब्रिगेड सारख्या हायवे वयल्यान 9 ते 10 किलोमीटर इतल्या पयस चापोले डॅमाचेर हाडला आनी ज्या जाग्याचेर हाडला थंयसर फॅसिलिटी सुद्दां सारक्यो ना, पिवपाक उदक ना, किंवा त्याच बरोबर ज्या जाग्यार तांकां पिवपा खातीर म्हण टँक बांदिल्ल्यो थंयसर फिल्टर उदक नाशिल्ल्यान पयलींचेच खंयचें तरी उदक भरलेलें आसा, तितून तें उदक कुसपाक लागला आनी सध्या आतां घाण वास येता। एका सायडीन आतां थंयसर जाळेरां सुरू जालीं जाल्यार मच्छर पैदास केंद्र जातलें आनीक जे लोकांक उपकाराक पावपाचे जे आमचे जवान आसात ते हांगासर पेशंट जातले। दुसरी गजाल म्हळ्यार ही जी आमची स्पेशली ज्या जाग्याचेर फायर स्टेशन हाडलेलें आसा त्या स्टेशनाचे एंट्रन्स जर पळयलो जाल्यार ह्या एंट्रन्साचेर रॅलिंग घातिल्लें आशिल्लें आनीक सुदैवान म्हणटा आनी किंवा दुर्दैवान म्हणटा तशें तेज्या वेळाचेर त्या गाडये ह्या रॅलिंगा वयल्यान 2 फावटी गाडी गेली, तेज्या वेळाचेर तें रॅलिंग मोडलें आनी ऑप्शन ना म्हणून आपली गाडी खंयच्यान तरी आपतकालीन वेळार पावपाक जाय देखून तांच्यांनीच रॅलिंग आशिल्ल्या जाग्याचेर स्पेशली जे उदक वचपाची वाट आशिल्ली थंयसर हे फातर आनी कितें कितें घालून तांच्यांनी एमर्जन्सी तत्वाचेर आतां हे वाट केल्ली आसा। आनी अशा सिच्युएशनाक हांगसरल्या ह्या जवानांनी काम करप कशें? जे लोक बडाय मारता, फुगटे मारतात त्या लोकांनी ह्या गजाले कडेन लक्ष दिवप हे तांचें कर्तव्य ना काय कितें? आनी जर हें जर सिच्युएशन उरलें जाल्यार येणाऱ्या काळाक काणकोणाक जेन्ना जेन्ना एमर्जन्सी इन्सिडेंट जातले त्या वेळाचेर हे फायर स्टेशनाचे जवान वचून तांकां सेफ करपाच्या जाग्यार ते सेफूय जावचे ना। म्हणजे काणकोण हे डेव्हलप जाता काय काणकोण हे बॅकवर्ड जाता? ना घर का ना घाट का अशा सिच्युएशनाचेर आसा। एका सायडीन सरकारान मोखड म्हणटा थंयसर फायर स्टेशना खातीर कितल्याशा वर्सां पयलीं जागो घेतिल्लो आसा, पूण थंयसर तो जागो आजुनूय ज्या पद्दतीन क्लियर जावन थंयसर फायराची बिल्डींग उबी जावपाक जाय थंयसर आजुनूय जायना। ते फकत फायली कोणशाक मारल्या काय खंय तरी ते हुंदरांनी खावन उडयले हाजोय पत्तो ना। जर एखादो मनीस आपले घर बांदपा खातीर एका वर्सा खातीर सुपिरियर सारखे घर बांदपाक शकता जाल्यार सरकार कितलीशी वर्सां जालीं जाल्यार एक फायर स्टेशन काणकोणाक कित्याक बांदपाक शकना? दुसरी गजाल म्हळ्यार ही जी आतां फायर स्टेशनाची बिल्डींग आसा ह्या बिल्डिंगेच्या फाटल्यान एक व्हडलो हो एंट्रन्स आसा आनी ह्या एंट्रन्सांतल्यान जेन्ना गाडी फाटल्यान घेतले त्या वेळाचेर सामकेच कॉम्प्लिकेशन दिसतालें। आनी खास करून जेन्ना एका वेळाचेर लोडाची गाडी तांच्यांनी ह्या एंट्रन्सांतल्यान फाटल्यान घेतली, 2 फावटी घेतली फकत, आनी त्या वेळाचेर हो जो कंपाऊंड आसा खास करून तो उदका खातीर गटार बांदिल्लो आसा तो तांगेलो ऑलरेडी फुटलो आनी फुटून सगळो भितर पडला। आतां तिसरे फावटी गाडी येतली तेन्ना थंयसर हें सगळें चिड्डोन भितर वयतलें आनी हांगासर एक मोठें हँगींग तयार जातलें। ह्या सिच्युएशना कडेन आनी अशी परिस्थिती कडेन कशा पद्दतीन फायरान दीस काडप? स्पेशली म्हटलें जर तर हांगासर हें रॅलिंग चिड्डोन भितर गेलें आनी टायर जर भितरूच उरलो आनी त्या वेळाचेर समज जर एमर्जन्सी कॉल आयिल्ले आसत जाल्यार मागीर ह्या फायराच्या मनशांनी कितें करप? किंवा गाडी हे सायडीन हाडून दवरली आसतली आनी जेन्ना कॉल येयले म्हणून जेन्ना गाडी हाते वयल्यान जेन्ना ते गाडी क्रॉस करतले त्या वेळाचेर जर टायर परत जर हांगा लागून उरलो किंवा ह्या लोखणाक लागून जर फुटलो जाल्यार फायराच्या मनशांनी गाडी घेवन स्पॉटाचेर वचप कशें? हो एक मोठो तितलोच प्रश्न। चापोली पिवपा लायक उदकच नाशिल्ल्यान पयसुल्ल्यान उदक हाडून पिवपाक न्हावपाक वापरपाची पाळी जवानांचेर आयल्या। जवानांचे वतीन हे वास्तव दाखयता देविदास गांवकार।
सध्या फायर ब्रिगेड आणि त्याच बरोबर ॲम्ब्युलन्स आणि विशेष म्हळ्यार पुलीस हे तिनीक्यो ज्यो एमर्जन्सी सर्विसीस आसा त्यो सामक्यो रस्त्या कडेन उरपाक जाय आणि लोकेलिटी कडेन लागीं. पूण दुर्दैव अशें आमचें की खास करून काणकोणकाराचें आमच्या काणकोणाक जी बाजारान आशिल्ली आणि सामकी हायवे कडेन लागीं आशिल्ली फायर ब्रिगेडीचें जें स्टेशन ऑफिस तें सध्या आतां थंयसरल्यान सुमार 8 ते 9 किलोमीटर इतल्या डिस्टन्साचेर चापोले डॅमाच्या एका एमर्जन्सी म्हणजे जेका आमी जे नॅचरल कॅलॅमिटीसाचें स्पेशल आस्थापन म्हणजे बिल्डींग बांदिल्ली त्या बिल्डिंगेक हाडून तांच्यांनी बसयला. सद्याक जेन्ना हाडून बसयला थंयसर अशी परिस्थिती आसा की ह्या जवानांक पिवपा खातीर अजिबात उदकच ना. खंयच्या तरी तें बुरशें उदक विदावट फिल्टर उदक पिवचें पडटा आणि ज्या जाग्याचेर तांकां हाडून दवरला थंयसर कसलें उदक नाशिल्ल्या कारणान तांकां पळय आपली जी फायराची गाडी भरून उदक हाडपाक पडटा आणि तें उदक हाडल्या उपरांत ह्या पायपांक घालून हांगासर वयर बिल्डिंगेचेर ते चडयता आणि बिल्डिंगेचेर चडयल्या उपरांत तें उदक मागीर ते न्हावपाक किंवा बाकीच्या हेर कामाक ते वापरता. जेन्ना जेन्ना ते एमर्जन्सी तत्वा खातीर म्हणून गाडी फील करून दवरता किंवा फूल करून दवरता आणि त्या वेळाचेर जेन्ना आपल्या उदका खातीर म्हणून तांकां उदक जेन्ना अशें खाली करून ह्या बिल्डिंगेच्या टाकयांत घातलें पडलें आणि जेन्ना गाडी खाली जाली त्या वेळाचेर जर एखादें कॉल आयलें जाल्यार मागीर कितें करप. हांगासरल्यान परत 10 ते 12 किलोमीटर श्रीस्थळ हांगासरल्या प्लांटाचेर धांवन वचप गाय ज्या जाग्याचेर उजो लागला थंयसर पालोवपाक वचप अशी सामकीच दुविधा परिस्थिती. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, जवाहर बर्वे आणि भक्ती पै बाळगी.